नमस्कार. आयच्या स्ट्रेट फॉरवर्ड ह्या आमच्या नव्या एपिसोडान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयचो आमचो विशय जो कितें आसा तो आमचें जे शीर्षक आसा व्हिडिओचें जे टायटल आसा तेतून स्पश्ट जाताच. हातून आमी अशें म्हणटा की विरोधकांची हळशीक आनी भाजपांतली अस्वस्थता. आतां ही हळशीक आनी अस्वस्थता आमकां कशी दिसता किंवा आमी हें अशें कित्याक म्हणटा हें सांगपाचो प्रयत्न आयच्या ह्या व्हिडिओन आमी तुमच्या मुखार करतले. विरोधकांची हळशीक आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना हालीं एक विशय गोंयान भितर कालच्यान पयरच्यान परतून नव्यान मोठ्या प्रमाणात चर्चेक आयला तो म्हणजे गिरीश चोडणकार. काँग्रेसीचे आला कमान अशें आमी जेंकां म्हणटा हायकमांड, त्या काँग्रेस हायकमांडान तांचो गोंयचो फेवरेट बॉय म्हणया गिरीश चोडणकाराक परतून एक फावट गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणून नेमला. आतां चोडणकाराक प्रदेशाध्यक्ष नेमल्या उपरांत नाराजी नाट्य जें आसा तें सुरू जालां. आतां हें नाराजी नाट्याचो कितलो परिणाम जातलो हो एक वेगळो चर्चेचो विशय. मात नाराजी नाट्य मातशें कांय आसना पूण तें जालां हो तातूंतलो म्हत्वाचो मुद्दो. आमी जेन्ना विरोधक म्हणटात तेन्ना विरोधकांनी लोकां मदीं एक असो नरेटीव दिवपाक जाय की बाबा आमी एक सरकाराक खंबीर पर्याय दिवपाक शकतात आनी ती आमचे कडेन कुवत आसा. मात एकंदर सगळेच विरोधक जर पळयत जाल्यार ती कुवत लोकांक पटोवन दिवपाची ह्या विरोधकां कडेन ना. म्हणजे आमी प्रश्नचिन्ह बी घालिना ना ही सद्याची तरी परिस्थिती आसा हें कोणूय सांगपाक शकता. आतां जेन्ना फाटली लागीं 4.5 वर्सां अमित पाटकरान काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष म्हणून जबाबदारी सांबाळ्ळी तेन्ना गिरीश चोडणकार आनी गिरीश चोडणकार गट हो काँग्रेसी पासून गोंयांत तरी और काँग्रेसीच्या कार्या पासून तांच्या अंतर्गत राजकारणाक लागून अलिप्त राविल्लो. मदीं मदीं चर्चा येताल्यो की पाटकार वतलो चोडणकार येतलो, पाटकार वयतलो चोडणकार येतलो म्हणून. खरें म्हळ्यार कांय म्हयन्या फाटीं तसो एक प्रयत्न जाल्लो मात तो मातसो खंय तरी फेल गेलो. नाल्यार तेन्नाच चोडणकाराची नियुक्ती जावपाची आशिल्ली मात ती डिले जाली आनी ती काल पयर आमकां जातना दिश्टी पडटा. आतां चोडणकाराच्या येवकार सुवाळ्याक काँग्रेस हावजान भितर खरें म्हळ्यार पाटकाराची उपस्थिती ही अपेक्षीत आसली. जर खऱ्यांनी तो मॅच्युअर्ड विरोधी पक्ष आसा किंवा लोकांक खऱ्यांनीच पर्याय दिवंक सोदतात किंवा लोकां मदीं एक तसो कॉन्फिडन्स दिवंक सोदतात जाल्यार सगळी बाकीची जी नाराजी आसा ती आसूं आसली ती आलायती दवरून पाटकाराची थंय उपस्थिती जर आशिल्ली जाल्यार एक सकारात्मक संदेश हो वयता आशिल्लो. आतां तो सकारात्मक संदेश जर काँग्रेस दिवपाक पावली जाल्यार ती काँग्रेस कसली हो प्रश्न तुमी आमकां विचारपाक शकता आनी तें खरें आसा. पाटकार थंय उपस्थित नाशिल्लो ही पयली नकारात्मकता. ताज्या उपरांत हांवें जशें म्हटलें की नाराजी नाट्य म्हळ्यार तें कितलें प्रबळ आशिल्लें कितलें दुबळें आशिल्लें हो वेगळो प्रश्न पूण नाराजी नाट्य आसलें. आतां ह्या नाराजी नाट्यान भितर तांकां सांपडलो कॅप्टन विर्यातो दक्षिण गोंयचो खासदार. कोण तरी म्हणजे काँग्रेसीचेच ते वावुरपी कार्यकर्ते. हे म्हणजे आमी जेन्ना मार्केटान बीन वता आनी आमचो एक फेवरेट एक आसता थोडे भाजीवाले बी आसता तांचे कडेन मातशी गर्दी अशी दिसता भाजी घेवपाक आनी फळां घेवपाक अशी. तसो तांकां विर्यातो कॅप्टन खंय तरी सांपडलो आनी ते फार मारपाक लागले की हें कितें चल्लां आनी आमकां सांगिनासतना कोणाक विश्वासान घेयनासतना पाटकाराक काडलो चोडणकाराक अध्यक्ष जालो. हें चल्लां कितें आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें. आतां म्हाका खबर ना हायकमांड हांच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून तांकां तें लेटर दिवन विचारून बी चोडणकाराक नेमपाक जाय आशिल्लो जाल्यार ती तांची जर तशी कल्पना आसत जाल्यार म्हाका दिसता ते खंयच्या तरी भ्रमान वावुरता आसतले आनी काँग्रेस पक्ष कितें हो तांकां कळूच नासतलो. पूण ते एक भाबडोसो प्रयत्न कसो दिसलो. आमी नाराज आसा कोण म्हणपाक लागलो आमी पक्ष कांय जाणांनी सोडलोय बीन काय थोडे म्हणपाक लागले अचानक की विर्यातो तूं खासदारकी सोड म्हणून. तेज्या फुडें पेज आयलो. तो बाबडो कसले घश्टे काडून खासदार जालो तो ताका खबर आसा. मदींत कोण उठ्ठा खासदारकी सोड म्हणटा मदीं मागीर विर्यातो म्हणपाक लागलो आपलो आतां टेम्पर हाल्लो म्हणपाक लागलो. आपूण तुमकां कितें आहा तें खरें सांगलें म्हणपाक लागलो. आपल्याक कांयच कल्पना ना. बट तातूंत एक विर्यातोन उलयता एक अशें वाक्य म्हटलें कोणें तरी विचारलें की हाजो अर्थ खासदाराक काँग्रेसीन किंमत ना तर. आनी विर्यातो चक्क करून उलयलो की ना
हे 2 ते 3 सेकंदाचें संभाशण आसतलें, मात ताचो इम्पॅक्ट लोकां मदीं कितें गेलो, नरेटीव कितें सेट जालो, हाजो विचार ह्या सगळ्यांनी केल्लो काय कितें, तर म्हाका दिसता ना. सो पयली नकारात्मकता ती जाली, पाटकार उपस्थित ना चोडणकाराच्या सुवाळ्याक. दुसरो विर्यातो म्हणटा की तांच्या खासदाराकूच पक्षान म्हणजे काँग्रेस पक्षान वालोर ना. सो ही दुसरो नकारात्मक संदेश. सो काँग्रेस लोकां फुडें कितें वाडटा हो आतां व्हडलो प्रश्न आहा. 2027चे इलेक्शन तेंकलें हांगा, लागीं तेंकलें, आनी त्या सगळ्या फाटभुंयेर ही परिस्थिती जी आसा ही जाल्ली आसा. चोडणकाराचो सुवाळो जालो, येवकाराचो, विर्यतोन हें जालें सगळें, विर्यतोन पळयलो किंमत खासदाराक ना. मागीर जेन्ना पाटकाराक पत्रकारांनी ताका देंवयल्या उपरांत रिएक्शन विचारलें तेन्ना पाटकार म्हणपाक लागलो कितें की जावं आतां मातशें म्हाका एक सुशेग म्हणपाक लागलो की आपल्याक आतां कुडचड्यार वचपाक मेळटलें, लोकां मदीं रावपाक मेळटलें, आपल्याक काम करपाक मेळटलें. आतां खरें म्हळ्यार पाटकार जे म्हणटा की आपल्याक आतां कुडचड्यार वचपाक मेळटलें लोकां मदीं, आतां हांगाच्यान प्रश्न सुरू जातात की लोकां मदीं वचपाचो पाटकाराचो वेळ आतां वचपाक मेळटलें म्हणटा तो बरोबर आसा काय तो वेळ चुकलो, पाटकार पयलींच्यानूच आसपाक जाय आशिल्लो कुडचडकारां बरोबर. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय की फाटल्या इलेक्शनाक पाटकार फक्त 900 मतांनी पडला. ताज्या फाटल्या इलेक्शनाक निलेश काब्राल थंय वट्ट 9000 मतांनी जिखिल्लो. 1 आनी 2 न्ही, 9000 मतांनी. तोच निलेश काब्राल फाटल्या इलेक्शनाक 2022च्या पाटकारा अगेन्स्ट फक्त 900 मतांनी जिखला. हातून भितर खरें म्हळ्यार काब्रालान थँक्यू म्हणपाक जाय आरजीक, कारण आरजीन थंय मतां घेतलीं थोडीं आनी तेका लागून काब्राल जिखलो, नाजाल्यार पाटकार जिखपाचो. सो एका अर्थीन आमी अशें म्हणपाक शकता की आरजीन काब्रालाक थंय हात दिलो आनी 900 मतांनी वयर काडलो, नाजाल्यार काब्राल फाटल्याच इलेक्शनाक पडपाचो. आनी रिजल्ट जाल्या उपरांत सुद्दां पाटकारान आमच्या काब्रालान हें उलोवन दाखयल्लें की आपूण हवे नाशिल्लो, तेज्या फाटल्या इलेक्शनाक 9000 मतांनी जिखला, त्या हवेचेर आपूण जो आशिल्लो तो ह्या इलेक्शनाक म्हाका लोकांनी सारको आपटला, मातसो साल्वार केलो आनी 900 मतांनी आपूण जिखलो म्हणून, मात हातूंतल्यान आपल्याक भायर येवपाक जाय आनी जमनीर येवपाक जाय अशे तरेचें वक्तव्य काब्रालान तेन्ना केल्लें. आतां प्रश्न हो आसा की पाटकार जो 900 मतांनी फक्त 900 मतांनी थंय पडिल्लो, त्या पाटकारान काँग्रेसीचें प्रदेशाध्यक्ष पद स्विकारलें तरी कित्याक? ताच्या फाटल्यान कितें लॉजीक आशिल्लें काय? हो प्रश्न आतां परतून उपस्थित जाता. कारण काँग्रेस पक्षाच्या हळशीक राजकारणान पडून पाटकारान कुडचड्यावेली आपली ग्रीप जी लूज केली, ती ग्रीप तो ह्या फुडल्या 3-4 म्हयन्यांनी परतून मेळोवपाक शकता काय, हो प्रश्न आसा. हांवें आत्तां उलयतना कांय वेळा पयलीं काँग्रेसीचें हळशीक राजकारण म्हटलां. काँग्रेस हळशीक म्हणूं ना हाची सगळ्यांनी नोंद घेवची. आनी काँग्रेसीचें हळशीक राजकारण कितें हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी आतां जें कितें चल्लां तो ताचोच एक भाग. सो काँग्रेस त्या राजकारणा पासून, बुरश्या राजकारणा पासून आजून पर्यंत भायर सरिल्ली ना आनी म्हाका दिसता तेंच दुर्दैव आसा. आनी भाजपाचो वारो हो सुसाट सगळ्या देशभर वचत आसा. सो हो सगळो विशय जालो, आमी काँग्रेसीचो उलयलो, मागीर चोडणकार, मागीर विर्यातो, हांचे आमी सगळे मुद्दे जे आसात ते हांगा मांडपाचो प्रयत्न केलो. आतां हातून भितर ही सगळी नॅगेटिविटी जेन्ना आमी विचार करता, नकारात्मकता पळयता, किंवा लोकां मदीं काँग्रेस कसो चुकीचो नरेटीव सोडटा हें जेन्ना पळयता, तातूंत एकूच उपाय आसा ताचेर, तो म्हणजे पाटकार आनी चोडणकार हे एक जावन 2027 खातीर एकठांय येतले काय, हो आयच्या घडयेचो सगळ्यान बेभरवशी प्रश्न आसा आनी ताची जाप ही अनिश्चित आसा. पळोवचें पडटलें पाटकार आनी चोडणकार हे दोनूय गट एकठांय येतात. एकठांय फक्त 2 न्ही, तांचे 2 ग्रूप आसा त्या सगळ्यांक एकठांय हाडटात, आपल्या मदली नाराजी पयस दवरतात आनी 2027 फुडो करून भाजपाक ते घरा धाडटात काय, हें सगळें चित्र किंवा हें सगळो जे पिक्चर आसा हें तांचें एक खऱ्यांनी मनांतल्यान
तन आनी मनांतल्यान एक जाले जाल्यारूच हें जावपाक शकता. आनी तशें जाता काय अशी भाबडी आशा काँग्रेसीचे बाबडे निश्ठावान कार्यकर्ते हे खंय तरी दवरून आसतले. ती तांची पुरी जाता काय ना हो काळ आनी वेळ सांगतलो. हे जालें काँग्रेसीचें. आतां आमी या आरजी कडेन. आरजीची काल सीईसीची मिटींग जाली आयतारा, जी सामकी वादग्रस्त थारली. म्हणजे खरें म्हणजे विरेशाच्या गटान आनी मनोजाच्या गटान सीईसीच्या मिटिंगे भितर क्लोज डोर जी मिटींग जाली तातूंत अक्षरशः एकामेकाचे कपडे काडले अशी परिस्थिती आसा. आनी हें सांगतना सुद्दां खूब वायट दिसता, कारण एक पक्ष, एक उभरतो प्रादेशीक पक्षाची अशी दयना जेन्ना जाता तेन्ना खऱ्यांनीच खूब वेदना जातात. आनी हातून कॉमीक अशी आसा की आरजीचो जो कॅप्टन आशिल्लो मनोज परब, तो ह्या अशा क्रुशियल टायमार जंय पक्ष सावरपाक जाय, सगळ्यांक सावरून फुडें व्हरपाक जाय आनी 2027 लोकांक आमी पर्याय दिवपाक जाय, अशा वेळार मनोज परब पयलींच आपली तलवार म्यान करून घरा बसला. युद्धाच्या रणांगणांतल्यान तेणें पयलींच माघार घेतल्या. ही अशी सगळी स्थिती आसा. आतां जेन्ना आमी आरजीचो विशय म्हणटा तेन्ना एक नांव हालीं तेंपार चड येवपाक लागला, ताचें तोंड दिसता, म्हणजे तो उलयता, ही सगळी भुमिका, हे सगळ्या खासगी सावन तो स्पोक्स पर्सन अशी तो भुमिका बजयता. तो स्पोक्स पर्सन जरी नासलो तरी. आनी त्या चेहऱ्या भोवती, त्या नांवा भोवती कांय जाण नेगेटीव अर्थानूय पळोवपाक लागल्या, कांय जाण पॉझिटीव अर्थानूय पळोवपाक लागल्या. आनी तें नांव म्हणजे अजय खोलकार. जेन्ना चिमला युनिटी मॉलाचें आंदोलन जालें तेन्ना अशें दिसतालें की सांताक्रूज फुडलो नवो एक आमदार घडटना दिश्टी पडटा आनी अजय खोलकाराक ही संद आसा. अजय खोलकार सांताक्रूजचो फुडलो आमदार जाता अशें दिसतालें, जाता अशें दिसतालें. चिमलाचें आंदोलन ज्या पद्दतीन तेणें हाताळ्ळें, ज्या पद्दतीन तें फुडें व्हेलें, ज्या पद्दतीन तेणें थंय आक्रमक भुमिका घेतली, हें सगळें पळयतकच हांवें जशें तुमकां म्हटलें की खंय तरी सांताक्रूज नवो आमदार जातना दिश्टी पडटालो, म्हणजे अजय खोलकाराचें नेतृत्व. मात आतां हें जर पळयत जाल्यार मातसो खंय तरी तो भरकटला काय, आमी जो अंदाज बांदतात तो चुकीचो आसा आनी तो खरो आसा कांय कळपाक मार्ग ना. मात अशें म्हणटात की एक मनीस जेन्ना गस्स करून वयर वयता तेन्ना तितलोच डब्ब करून तो जमनीरूय पडटा. सो जी स्पीड ताची वयर वचपाची आसता तीच स्पीड, आनी हें नॅचरल सगळ्यांच्या बाबतीन आसता, सगळ्यांच्या बाबतीन आसता, सगळ्या परिस्थितीन आसता. म्हणजे आमी फक्त ते अजय खोलकाराच्याच बाबतीन जालां अशें म्हणना, तें प्रत्येक यशस्वी मनशाची एका तेंपार किंवा एका पावण्यार ती फेज येता. तशा फेजींतल्यान अजय खोलकार वयता काय कितें हो प्रश्न आसा. कारण अजयान एक क्लिप व्हायरल जाली, एका मिडियान दाखयली, ती मागीर ती व्हायरलूय जाली. तो म्हणटा भितर की तूं चल अशे पद्दतीन तो विरेशाक उद्देशून म्हणटा. आतां ताजो फाटलो फुडलो संदर्भ खबर ना, बट तो विरेशा कडेन पळोवन हें उलयता. सो जेन्ना तूं विरेशाक अशें म्हणटा, एक लक्षान अजय खोलकारान घेवपाक जाय की विरेश हो फक्त विरेश न्ही, किंवा तो फक्त आरजीचोच आसा अशें, आरजीचो आसाच तो, फक्त आरजीचोच हक्क ताचेर आसा अशें ना. विरेश कितले तरी हजार लोकांचें सांतांद्रे प्रतिनिधित्व करता, तो आमदार आसा. सो अशी भाशा वापरतना अजयाचो तोल मातसो गेलो काय कितें हो एक प्रश्न आसा. आनी तेजे तकलेंतल्यान निसटलें काय कितें की विरेश लोकप्रतिनिधी आसा, तो विधानसभेन बसता आनी सांतांद्रेंतल्या हजारभर लोकांचे, कितलेशेच हजार लोकांचे तो नेतृत्व करता. सो म्हाका दिसता हें भान मातशें दवरपाची गरज आशिल्ली. तातूंतल्या तातूंत समाधानाची बाब म्हणजे विरेश हे सगळो इतलो भितर बोवाळ जावन जेन्ना भायर आयलो तेन्ना तेणी संयम बाळगलो, संयमीत भाशा जी आसा ती तेणी वापरली. ही तातूंतल्या तातूंत समाधानाची गजाल अशें आमी म्हणपाक शकता. निमणें आरजीचे हो टॉपीक सोंपयतना आमी एकूच म्हणपाक शकता की आरजी साल्वार करप हें आरजीच्या फुडाऱ्यांच्याच हातांत आसा आनी कोणाच्या हातांत ना. हाजेर हो आमी टॉपीक बंद करुया. आमचो आयच्या व्हिडिओचो निमणो टप्पो आसा तो म्हणजे विरोधकांची हळशीक
कशा पद्दतीन आसा ती आमी मांडपाचो सांगपाचो प्रयत्न केलो. आतां दुसरो पार्ट आसा तो म्हणजे भाजपांतली अस्वस्थता. सो अशें ना की विरोधकां मदींच उचंबळाय जाल्या आनी भाजपाचें सगळें सुरळीत चालू आसा, भाजप बरें चल्लां अशेंय ना. भाजपाच्या कोर कमिटीच्या मिटिंगे कडल्यान आमी फुडें ह्यो घडणुको थोड्यो आसात तेचो थोडक्यान आढावो घेवया. ताच्या वयल्यानूच ही अस्वस्थता आसा ही आमकां कळटा. भाजपाची जी कोर कमिटीची मिटींग जाली फाटल्या दिसांनी, त्या कोर कमिटीच्या मिटिंगेक निलेश काब्रालान पयलीं मुद्दो काडलो की आपल्याच मतदारसंघात भाजप विरोधक तयार करता, म्हणजे पक्षांतर्गत विरोधक तयार जातात हाची उघड नाराजी भाजपाच्या कोर कमिटीच्या बसकेन कोर कमिटीचो एक सदस्य निलेश काब्रालान उलोवन दाखयली. ती कोर कमिटी जाल्या उपरांत रोकडीच मागीर भाजपाच्या आमदार मंत्र्यांची सगळ्यांची मुख्यमंत्र्यान मिटींग आपयली. थंय प्रदेशाध्यक्ष आशिल्लो श्रीपाद भाऊ आशिल्लो. ह्या मिटिंगेन आनीक थोडे मुद्द्यांनी तकली वयर काडली. म्हत्वाचें म्हणजे कोर कमिटीक जाणी विशय काडिल्लो तो निलेश काब्राल ह्या मिटिंगेक नाशिल्लो, तांणी दाणी मारली. मात निलेश काब्रालान जो कोर कमिटीन मुद्दो काडलो तोच मुद्दो गणेश गांवकारान ह्या मिटिंगेन काडलो आनी तेणें सांगलें की भाजप पक्षांतर्गत आपल्याच विरोधान आपल्या मतदारसंघात पर्याय उबे करता. म्हणजे हें हळूहळू जावपाचेंच आशिल्लें, कारण मुख्यमंत्र्याच्या लागींचे सामके विश्वासू शिलेदार भाजप तयार करता. मागीर तो सावड्ड्या जावं, मागीर तो कुडचड्या जावं, मागीर फोंड्या आसूं, मुख्यमंत्री आपले शिलेदार हे ह्या मतदारसंघांनी तयार करता, तांकां पाठबळ दिता, तांकां ताकद दिता, ताका सगळी तांकां रसद जी आसा ती दिता. आतां हे मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान एकल्याच जाता काय ताका पक्षाचोय आशिर्वाद आसा, वरिश्ठ फुडाऱ्यांचोय आशिर्वाद आसा, हो एक वेगळो विशय किंवा ताचेर आनी संशोधन जावपाची गरज आसा. मात ही वस्तुस्थिती आसा इतलें मात खरें. तातूंत सावड्ड्या भितर जो भाजपाचो एक प्रबळ युवा नेतृत्व तयार जाता, म्हाका अशें कळटा सुत्रां कडल्यान की ताका पक्षानूच सांगलां की तूं तयारी कर सावड्ड्या भितर म्हणून. ताका स्पश्ट आदेश दिला की सावड्ड्यान भितर तूं तयारी कर म्हणून, अशी आमकां राजकीय सुत्रां कडल्यान म्हायती आसा. सो ही अस्वस्थता जी कोर कमिटीक जाली ती अस्वस्थता ह्या मिटिंगेक दिसली. ताज्या उपरांत दुसरो मुद्दो आयलो तो म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो. एक लक्षात घेवपा जाय की इलेक्शन लागीं येता आनी कांय मंत्र्यां खातीर कांय आमदारां खातीर सरकारी जॉब हो एकूच निकश आसा जो तांच्या आज पर्यंतच्या यशस्वी राजकारणाचो एक कितें म्हणटा तसो व्हडलो प्लस पॉयंट आसा. फक्त नोकऱ्यो ह्याच जिवार हो एकमेव अजेंडा घेवन गोंयांत राजकारणी आसात, खास करून कोण ते सांगपाची गरज ना. ते वेंचणुको लडयतात, इलेक्शनाच्या टायमार लोकांक आश्वासनां दितात. 2012 वर्सा फेक ऑर्डरी जॉबाच्यो दिवपाचे इतल्या पर्यंत प्रकरण जाल्लें हें आख्ख्या गोंयाक खबर आसा. सो ह्या मिटिंगेंत खुबश्या आमदार मंत्र्यांनी विशय काडलो की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना थ्रू जी सगळी डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जाता ती खात्यांतर्गत करची. आमकां हेतून जी म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे रोहन खंवटे हांणी विशय काडिल्लो, आनी कोणें विशय काडिल्लो. मागीर हातून आनी स्पेसिफीक जर जालें जाल्यार पर्येचे आमदार डॉक्टर देविया राणे हांणी LDC आनी MTS ही 2 पदां जी आसात ती स्टाफ सिलेक्शन कमिशना वरवीं भरची न्ही, ती डायरेक्ट खात्यांतर्गत घेवची म्हणून आग्रही मागणी केली आनी ताका चडशा आमदार मंत्र्यांनी पाठिंबो दिलो, ही खात्रीशीर म्हायती आसा. सो स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हो मुद्दो आयलो म्हत्वाचो. आतां आमी जेन्ना कंपेर करतले विरोधकांची हळशीक आनी भाजपांतली अस्वस्थता तेन्ना एक लक्षात घेवपाक जाय की भाजपा कडेन नरेंद्र मोदी नांवाचें ट्रम्प कार्ड आसा आनी पक्ष संघटना ही एक जबरदस्त जमेची बाजू आसा. हाजेर ह्या 2 मुद्द्यांचेर आनी तांची राजकारण लडपाची आनी ती जिखपाची जी यंत्रणा आसा, भितर सर्वे आसतात आनी कितें आसता, ही जमेची बाजू ही भाजपा कडेन आसा. म्हणजे जरी भाजपाची अस्वस्थता आसली तरी सुद्धा हे जे कितें फॅक्टर हांवें तुमकां सांगलें ह्या फॅक्टराच्या नेटार भाजप विरोधकांचेर बाजी मारीत आयला वो इतिहास आसा आनी तो फुडें गोंयांत तरी
वर्तमानूय जातलें काय आनी भविश्य हें काय कळपा मार्ग ना. ते खातीर विरोधकांक तांची हळशीक जी आहा ती नितळ करची पडटली. जाल्यारूच ह्या भाजपाच्या अस्वस्थतायेचो ते लाव उठोवंक शकतात आनी लोकां मदीं वचून लोकांचो विश्वास संपादन करून ते सत्ते पर्यंत पावपाक शकतात. मात हें करतलो जाल्यार तितलें सोंपें ना. भाजप ही इलेक्शन मशीन. भाजप इलेक्शनां कशी जिखप हें जर कोणा कडल्यान शिकप जाल्यार ते भाजपा कडल्यान. भितर साम दाम दंड आनी भेद सगळे येता. आनी सत्ते पर्यंत पाविल्ले खुर्ची कशी सोडप घाळपणाक लागून, मिसमॅनेजमेंटाक लागून, अपरिपक्व राजकीय बुद्धीक लागून हें कोणल्या कडल्यान शिकप जाल्यार ते काँग्रेसी कडल्यान. व सद्याच्या घडीचें सत्य आसा. आतां हें बदलतलें काय गोंयांत तरी 27 हे येणारो काळ आनी वेळ आनी स्वता विरोधक थरयतले इतलेंच आमी सांगपाक शकता. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.